सर आम्ही पळयलें की 2 दीस पयलीं एक इन्सिडंट जालो कळंगुट आनी सेम आरपोरा हांगासर की खंय तरी एक एलईडी बोर्डाचेर एक पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणून एक खंय तरी येयलें. सो तुमी ह्या मतदारसंघात खूप काम केलें, कळंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम केलें आसा. सो हाजेर तुमचें म्हणणें कितें आसा? कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी इज गॉन टू द डॉग्स. सारखे पाड पडलेले आहा कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी. कसले कसले मनीस येता ते कांयच कळना. इतले पळय क्रिमिनल्स, इतले एंटी सोशल एलिमेंट, इतले एंटी नॅशनल एलिमेंट आहा तितले कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन घुसले. आणि अजब दिसता. आय डिडंट वॉन्ट टू टार्गेट मायकल ड्युरिंग दीस डेज ऑफ हिज मॉर्निंग. पूण काल मायकल म्हणटा हॅक केला म्हणून. सम डेज बॅक कोण एक्सिडेंट करून गेलो हो मायकल म्हणटा पुलिसांनी गेलो ना तो तायट नाहलो. वाय इज मायकल गिविंग ए क्लीन शीट टू ऑल दीस एंटी नॅशनल एंटी सोशल एलिमेंट? वो कोण आता हें करपाक? हॅक केला ते बरें हॅक केला म्हणटा तूं न्हू, पण लोक पळय जेन्ना थिंगा गेलेले लोकांनी ताका सांगलेलें बंद कर, ताका ना म्हणटा मरे. इवन इफ इट इज हॅक, आय डोंट थिंक इट इज हॅक. ते ओपनली चॅलेंज करता सगळ्यांक. सो दीस पीपल आर एंटी नॅशनल पीपल. मायकल म्हणटा तो सरपंच गेलो आपणाचो शेव मारपाक. इट इज नॉट दॅट. लोक गेलेले थिंगा, मागीर सरपंच येयला. आतां तेच्याच सरपंच कितें कोफुजा जाला म्हणून तो आतां सरपंच हें करूंक सोदता. बट पीपल हॅड गॉन देर. लोकांनी ताका सांगलें बंद करा म्हणून. ते सांगलें ना जाता तें कर म्हणून. असले एंटी नॅशनल एंटी सोशल एलिमेंट्स कालांगूटान येयलेले आनी मायकल इज गिविंग क्लीन शीट टू देम. हॅक केला म्हणून कोणें सांगलें हॅक केला म्हणून? डीड यू इन्व्हेस्टिगेट? तुवें इन्व्हेस्टिगेट करूंक जाय. इमिजिएटली तूं सांगता हॅक केला आसतलें म्हणून. हॅक केलेलें जाल्यार ते कित्याक ना म्हणटा आमी बंद करिना म्हणटा. हॅक केलेलें पासून जाल्यार ही इज गिविंग क्लीन शीट टू एक्सिडेंट कोण टायट जावन आहा पळय ताका सांगता तो ना तो टायट नाहलो म्हणून. इमिजिएटली तेजे ब्लड टेस्ट करूंक ना काय ना काय ना. सो आय थिंक मायकल इज प्रोमोटिंग ऑल दीस एंटी सोशल एलिमेंट्स हियर. कितें हप्ते मेवता तेका कितें मेवता आय डोंट नो, बट इट लुक्स लायक. अदरवायज तूं कित्याक तांकां हें करताय? कित्याक तेंच्या फावरान उलयताय? लेट द पुलीस इन्व्हेस्टिगेट न्हू. आनी मागीर सांग. आनी इट इज क्लियर लोक आहा थिंगा हजारांनी शंबरांनी लोक आसले थिंगा. ते लोक जेन्ना गेले तांकां सांगपाक ते बंद करा म्हणून ते सांगता ना करिना म्हणून. दॅट मीन्स दे आर अवेअर ऑफ वॉट इज हॅपनिंग. मिस्टेकीन पासून झालेले हॅक पासून झाले दे शुड स्टॉप इट न्हू. यू कॅनॉट से ना हॅक झालेले ताका लागून ते येयले म्हणून. हॅक जाले तुका नदरे काडले तुमचे तरी तुम्ही सांगता ना म्हणून. सो इट इज रॉंग. अँड वॉट इज वर्स इज दॅट द एमएलए इज सपोर्टिंग देम. दॅट इज व्हेरी फियरसम. कित्याक भंय पडोंक जाय आमकां कालांगूटकारांक कित्याक आमचो एमएलए तांकां सपोर्ट करता म्हणून. एक्सिडेंटान तायट जावन गेले ते गाडयेन सोऱ्याच्यो बाटल्यो आनी हे मेवले तो सांगता तो तायट नाहलो म्हणून. हू आर यू टू गिव ए क्लीन शीट टू देम? So I will request Michael not to allow this type of thing. पाड घालना already पुरो. आनीक नाका. He has destroyed the constituency with all this type of thing. Drugs, हे ते आनी आतां एंटी नॅशनल पाकिस्तानी जिंदाबाद म्हणटात तसले लोक आतां हाडून दवरले. सो फाल्यां एक कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें जाय तें सांगूंक जायना. सो आय कंडेम दॅट दोज पीपल तेंची लायसन्स काडूंकूच जाय. And they cannot say it is by mistake. They cannot, no way they can say it is hack. If it is hack, then they should immediately go on फुडें बंद करूंक जाय. Then बंद करूंक ना. So I think they are aware of this. I think they are international elements and they should be thrown out of our constituency, out of Goa. एलईडी बोर्ड असतात ते खूप आता शॉपांचेर ते ऑलरेडी बंद करूंक नाका तेंचे. ना कितें रॉंग तर कितें येता रॉंग तर येता कॉल उपरांत बरें येता. आतां कंप्युटर केन्ना फोन हॅक करता आनी कितें मानता. पूण तुका गमयल्या उपरांत तरी तूं सांगता ना आपूण काडिना म्हणून. दॅट मीन्स यू आर अवेअर ऑफ दॅट. खंय तरी कम्युनल टेन्शन क्रिएट करपा खातीर हे खंय तरी एक कम्युनल टेन्शन न्हू ते भियेना. देर इज नो लॉ एंड ऑर्डर. ते सदांकाल बोबा जाता लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ते नाच गोंयांत. पूण हे कालांगुटान ही इज ओपनली सपोर्टिंग न्हू. आमचो एमएलए ओपनली सांगता न्हू हॅक केला तेंचो कांय गुन्यांव ना म्हणून. हाव कॅन यू गिव ए क्लीन शीट टू दॅट? सो एलईडीचेर आतां कितलेच एलईडी आहा न्हू. आमचे कोणें एलईडी आहा पूण हे येना न्हू. हॅक करपाक इट इज डिफिकल्ट. बेश्टे कोणाच्यानी वचून हॅक करूंक जाय. हॅक केल्या उपरांत तुमकां सांगलें न्हू हो तुमचें हें चलता सारकें ना म्हणून ते सांगना आमी बंद करिना म्हणटा. दॅट मीन्स दे आर चॅलेंजिंग दीस. कम्युनल टेन्शन हें करपाक आनी कोणी करता आसतलें बट हे कम्युनल टेन्शनूच न्हू. हे दीज आर एंटी नॅशनल दीस. तांकां पडलेलें ना तांकां भंय ना. पॉलिटिकल कितें आहा इश्यू पॉलिटिकल इश्यू आसूं शकता. म्हाका पॉलिटिकल कसो दिसना. हे कितें आहा हे येयलेले आहा न्हू ड्रग डिलर पॉलिटिक्स आहा. इट इज बिजनस. हे बिजनस धंदो करता. हांगा लॉ एंड ऑर्डर ना म्हणून जाणा तेंचे बिजनस जाणा ते. हांगा कितलेच लोक आहा आसतले कसले तेंचे भाशेचे पाकिस्तानी जिंदाबाद म्हणपी आहा तांकां अट्रॅक्ट करपाक कितें घालना. तसले लोक येता आसतले थिंगा न्हू. कोण वोटर ना कोण पाकिस्तानी कोण जाणा कितले लोक घुसलेले आहा थिंगा. वयता थिंगा शेतांनी पयशी जाल्यार
ती शॉपां जाल्या बिझनस पळय करता कोण गोंयकार दिसता तुका कोणे लाव गेल्या ती माझ्या टायमार नासले न्हू माझ्या टायमार आहले कोण आहले थोडे जाण आहले गोंयकार आहले आतां एकलो गोंयकार दिसता तुका शेतांनी इल्लीगल सगळे सगळे शेतांनी दिसता एकलो गोंयकार दिसता ते वोटरूय म्हणून खबर ना ते पाकिस्तानी म्हणून खबर ना कोणाकूच खबर ना कितें आहा पळय ते कोणें केला ह्या एमएलएन करूंक ना ह्या गव्हर्मेंटान करूंक ना बीजेपी गव्हर्मेंटान करूंक ना मायकल काँग्रेसीचे जिखून येयलो बरें पण हांव लोकांक सांगतालो लोकांनी आमचे मानूंक ना हांव सांगतालो तो वयतलोच म्हणून सगळ्यांक घरान घर भोंवलेले आमी सांगपाक की मायकल परतून बीजेपीन वयतलो म्हणून लोकांनी आयकोंक ना आतां लोकांक भोगचें पडटा पूण तो अजून पासून सपोर्ट करता म्हणून ही भिवपाची म्हणटा ती खबर ती जेन्ना एमएलए तांकां सपोर्ट करता कोण एक्सिडेंट करून तायट जावन एक्सिडेंट जाता ताका सांगता ना तो पिवंक ना पण जे पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणटा ताका तो सांगता हॅक केला तेंचो कांय गुन्यांव ना तेन्ना भंय होय तेंच्या बरें आहा काय म्हणून होय एंटी नॅशनल काय म्हणून when he is supporting them. He is Michael also anti-national. He is Michael also anti-social. जेन्ना टायट जाले तेन्ना तो आपण क्लीन चिट दिता. So other why is he giving a clean chit to them? बाउन्सर आसले बाउन्सर आमच्या लोकांक मात्र थिंगा तो म्हणटा ना ते सारखे तांकां पुलीस सपोर्ट करता. So there is no law and order and the government and the MLAs are supporting this lawlessness. ती भुंयपाची गरज. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.